वुमन्स डे सेलिब्रेशन आम्ही दर वर्सा करतात. पूण म्हाका दिसता की वुमन्स डे सेलिब्रेशन हे फक्त एक दिसाचें सेलिब्रेशन न्ही. जशें आमच्या अध्यक्षान सांगलां तशें एवरी इयर आमी हो स्पेशली प्रोग्राम करता, कित्याक आमकां दाखोवन दिवपाक जाय की आमकां आमच्या महिले बद्दल कितलो प्रेम आसा. तेंच्यांनी केलेली सॅक्रिफायस, तेंच्यांनी केलेली मेहनत, तेंच्यांनी केलेलें काम आमच्या फॅमिलीक लागून, आमच्या सालेगांव मतदारसंघाक लागून. हेका लागून म्हाका दिसता हो सेलिब्रेशन फक्त एक दिसाचो न्ही, जाल्यार 365 डेज हो सेलिब्रेशन आसपाक जाय. देवान सामकें चिंतून म्हाका दिसता महिलेक केल्लें, म्हणजे सृश्टीन सगळ्याकून शक्तिशाली जर कोणाक केला जाल्यार देवान महिलेक केला. आनी तेकाच लागून म्हाका दिसता तेंचें नांव देवाच्या भितर सुद्दां पयलीं येता. सीता राम राधे श्याम अशें आमी महिलेक मान दिलेलो आसा. आनी ज्या तरेन महिला आपल्या फॅमिलीक लागून दीस रात सॅक्रिफायस करता, म्हाका दिसता खरेंच तेंचें कौतुक करपाचें. आनी तेकाच लागून हो आमी सेलिब्रेशन, वुमन्स डे सेलिब्रेशन इतल्या व्हड संख्येन आमच्या कन्स्टिट्युएन्सीन करता. वुमन्स डे सेलिब्रेशन म्हणटा आसतना जे आमी फुडें व्हरता की हाऊस वायफ, आमी सदांच सांगपाक फाटीं फुडें जाता कितें कितें करता काय म्हणून हाऊस वायफ. पूण म्हाका दिसता हाऊस वायफ जी आसा ही खरी आपल्या फॅमिलीचें कॅर घेता. हाऊस वायफ फक्त घरान काम करता अशें कांय आसना. हाऊस वायफ म्हाका दिसता घराचे मॅनेजर जावन आसा. हाऊस वायफ भुरग्यांची टिचर जावन आसा. हाऊस वायफ घरातले कोण बरो ना जाल्यार डॉक्टर जावन आसा. हाऊस वायफ कूक जावन आसा. हाऊस वायफ म्हणजे दीस रात सकाळ ते सांज पर्यंत काम करता. तिका प्रमोशन आसना, तिका शेनवारा हॉलिडे आसना, तिका आयतारा हॉलिडे आसना. पूण ज्या तरेन आपल्या फॅमिलीक लागून काम करता, तुमी केन्नाय पळोवंक जर गेले जाल्यार एवरी सक्सेसफूल फॅमिली आसा, एवरी सक्सेसफूल मनीस आसता, दादलो आसता, तेज्या फाटल्यान बायलेचो हात आसा आमी म्हणटा. आनी म्हाका दिसता हें खरेंच आसा. ज्या तरेन आमची महिला वर्ग आपल्या फॅमिलीक लागून जे सॅक्रिफायस करता हें केन्नाच दिसना. सक्सेसफूल मनीस फुडल्यान दिसता, जावं तो हांव पॉलिटिशियन आसूं, जावं खंयचो बिझनसमॅन आसूं, जावं कोणूय डॉक्टर आसूं, इंजिनियर आसूं, कोणूय आसूं. पूण जे तेजी घरकान्न आमी म्हणटा, ज्या तरेन तेजेका साथ दिता, फॅमिली हेका फुडें व्हरपाक लागून, आपल्या भुरग्यांचे कॅर घेवपाक लागून, आपल्या आवय बापायचे कॅर घेवपाक लागून हे सगळें काम महिला वर्ग करता. आनी तितूनच आमी फुडें वता आसतना प्रोफेशनल आसा. आमची म्हणजे कितलीशी महिला वर्ग गव्हर्मेंट सर्वंट आसूं, एडवोकेट आसूं, डॉक्टर आसूं, स्पोर्ट्सान ती फुडें वयता, पॉलिटिक्सान फुडें वयता. ही म्हाका दिसता खरी शक्ती तेंच्या भितर आसा. आनी जेन्ना जेन्ना महिला वर्ग फुडें सरता तेन्ना म्हाका दिसता सगळे फॅमिलीचो उद्धार जाता, आपल्या कन्स्टिट्युएन्सीचो उद्धार जाता, राज्याचो उद्धार जाता आनी देशाचो उद्धार जाता. आनी तेकाच लागून म्हाका दिसता आमचे पंतप्रधान नरेंद्र भाई मोदी आमचे वुमन एम्पावरमेंट करपाक लागून सेंट्रलाक, आनी हांगा आमचे चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत वुमन सशक्तीकरण करून आमच्या गोंयाक लागून ते भरपूर मेहनत करता. आनी तेकाच लागून आमी सुद्दां, म्हणजे हांव आसूं आमदार, आमचे राज्यसभा मेंबर आसूं, आमचे संकल्प मामोणकर म्हजे मित्र MLA आसूं, हांगा बसलेली सगळीं जाणां आसूं, पंच सरपंच आपापल्या वाठारांतल्या महिलेचे सशक्तीकरण करपाक लागून, तांकां पावपाक लागून म्हाका दिसता भरपूर ते काम करता. हांव खरेंच मना काळजांतल्यान आमच्या महिला मोर्चा आसा तांकां हांव तेंचें कौतुक करता आसतना म्हणीत, म्हणजे आतांची अध्यक्ष आसूं जावं हेजे पयलींचे अध्यक्ष आसूं, नेहा केरकर आसूं, दिक्षा आसूं, शीतल वजरकर आसूं, प्रतीक्षा मयेकर आसूं, आमची सगळीं फुडें बसलेले पंचायत मेंबर आसूं, फिमेल पंचायत, वुमन पंचायत मेंबर, म्हाका दिसता खरेंच तेंच्यांनी एक आपल्या वाठारांत काम करपाक लागून, आपापल्या वाठारांतल्या महिलेक फुडें काडपाक लागून भरपूर काम करता. आमकां म्हणपाक सोंपें की संख्या हांगा जमोवपाक जावं सक्सेसफुली प्रोग्राम घडोवपाक, पूण ते खरें कार्य जें आसता जाल्यार म्हाका दिसता ती महिला करता, हांगा फुडें बसलेली आमची महिला करता. जावं तो वुमन्स डे सेलिब्रेशन आसूं, जावं तो श्रावण मास आसूं, जावं तो आमचो फुगडी सेलिब्रेशन आसूं, जावं तो हळदी कुकूम आसूं, हे सगळे आमी एकठांय जावन काम करता. आनी तेकाच लागून म्हाका दिसता आमच्या कन्स्टिट्युएन्सीन आमी सदांच म्हणटा की आमी प्रायोरिटी जी आसा ही महिलेक लागून दिता. आमी आमचें प्राधान्य जें आसा तें आमी महिलेक लागून दिसता. आनी तेकाच लागून इतल्यो महिला आयज तुमी भायर सरलेल्यो आसा. हांव आनी एकदां तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा की